देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम आयचो व्हिडिओ विरेश बोरकाराचे 8 तारीख ऑगस्टाची आणि हो व्हिडिओ विरेश बोरकाराचे डॅमेज कंट्रोल पॅचीस कित्याक लागून सांगो तुमकां जायत भायर चल्ले विरेश बोरकारा डॅमेज केला हांवें केला तेका आनी हेज मुखार आनी कोत्ता तेका हांव म्हणल्यार ते पॅच मारूं भोंवताय कोण कोण तेचो हे तुमकां इतलें सांगोता पॅच मारूं येयले तेंकां तुमच्यान दुदां उदक केन्ना घालूंक जावपा ना उदकांत दूद घालूं जाता हें म्हाका आयकाय आनी जायजा म्हणटाय हे देवाचे हात धरताय म्हण ती कोणाच्यान देवाचे हात धरूंक जायना ते धर्माचे हात धरताय कोण फुरसांचे कोण गणपतीचे हे धर्म देव न्ही देव म्हणटाय तो कोणें चयलो ना आनी हे कोण हातान कितें करून धरतले आतां सांगू सोदीत तेचो हे कोण फोटो भोंवताय पॅच मारूं भोंवताय न्ही एकलो एडवोकेट क्लेफासियो तो म्हणटा की तो नॅशनल प्रेसिडेंट ताका सगळे रायट्स आहाय म्हण ना म्हजे लागीं कॉन्स्टिट्यूशन आसा तेमी दोगांयनी सांगिल्लें तें हें आमचें कॉन्स्टिट्यूशन म्हण आनीकूय कॉन्स्टिट्यूशन आहा तर मोगे भाशेन वॉट इज रजिस्टर्ड विथ द इलेक्शन कमिशन इज समथींग टोटली डिफरंट which is not in your hand. which I have downloaded from the Election Commission of India website. The Election Commission of India has uploaded the Constitution of Revolutionary Goans Party on 9th June 2026. आता आणि पळयत जायत तेंगेर कॉन्स्टिट्यूशनांत what they thought was their constitution is not the constitution registered with the Election Commission of India. Now, who thought about this? What they thought? The Manoj Para faction? Both factions thought that this was their constitution as registered with the Election Commission of India. Okay. But what is registered with the Election Commission of India is something different. What is registered with the Election Commission of India is a constitution which is copied from some national party and registered as the Constitution of Revolutionary Goans Party. Okay. Ata, why I am saying it is copied? I am saying it is copied from a national party because that constitution has a national president and a national executive. So, आता जो upload जालोला आसा Upload जालोला आसा तितून national president आसा आणि national executive आसा. Oh. आणि सांगपाचें म्हळ्यार national president is the most powerful president. So, ती advantage विरेशा वयता मागीर. वता. ताका सगळी खबर आहा कित्याक हो आहा तें करपा सगळें जाल्यार ते फसले देवान तांकां दिलो ना चान्स कित्याक ते पेपर तेणे भितर घायले 9 तारखेर जुनाचे 2026 तेजे डेट ना इनवर्ड ना तेजी कित्याक सगळे पेपर म्हाका हांवें अपलोड केले कंप्युटराचेर इंटरनेटाचेर अपलोड करून ते म्हाका पेपर आहाय तेजे हुंय डेट ना केन्ना इनवर्ट केल्ले ते थिंग फेल गेले ते सेकंड एकलो आर्मान गोन्साल्वीस म्हणटा तो बिल्डर तेगे हुंय जाल्यार सेटिंग जालां आनी तो म्हणटा 25 वर्सां डिव्हलपमेंट जालें ना तो तेणें केलें विरेशान केलें म्हण हुंय सायडीन तेका दिसती पडटा तें म्हाका खबर ना तेंय तुमकां हांव सगळें दाखयतां बट आतां 5 वर्सां आमी एका पळयल्या कोणाक विरेश बोरकाराक पळयला आनी स्टेडिली म्हाजी एडमिरेशन ताका वाडली तिसरो एकलो पादिगार इगोजी सांगता विरेश बोरकारान आमकां जायते हेल्प केला लेटर दिले आमकां लेटर दिले तेणें आनी जायते हेल्प केलें म्हण आमच्यान विसरूंक जायना आमचो आमदार एमएलए लोकल एमएलए श्री विरेश बोरकार एमएलए कसो जेन्ना ताचो आदार जाय भोव करून ताची पत्रां जाय लेटरां जाय सरकारी खात्यांक कितें वावर वेव्हारांत घालूंक आनी असल्या वेळार जेन्ना हांवें ताका उलो मारला केन्नाच ताणें ना म्हणोंक ना रोखडोच तो आयतो आसलो आनी बेगोबेग आपली लेटरां कितें दिवंक जाय ती एक एमएलए कसो सरकारी खात्यांक त्या त्या मंत्र्यांक ताणें बेगोबेग ही लेटरां हे भाशेन केल्यान तुका तें लेटर दिलें जाल्यार तुवें ताका लेटर धाडून थँक्यू म्हणून जातालें तुवें मिसा सांगपाक गरज ना हेजे मंत्री जाले आमदार जाले तेणें सगळ्यांक दिलो आहा ती लेटर तूं न्यू थिंगा तुजो कुणी हांव कोन्ना म्हणल्यार दुसरी पाटी कोण नाका चवथी सांगता लंडन एक व्हिडिओ केला आरजी सपोर्टर ते ताका पॅच मारूं भोंवताय ते सगळे पॅच मारूं भोंवताय ते पॅच मारूं भोंवताय ते सांगताय 39 सीट गायलोली म्हण तांकां विसरूंक जायना ताणें हान मारून सगळ्या भुरग्यांक घेवन ही पार्टी घडली आनी जायते तेणें लिडर केले उपरांत
39 हे आमचे इलेक्शनाक बसलेले तितूंतले फकत एकलोच MLA 7 तांत्रेचो MLA निवडून आयलो. अजून पासून खबर ना ते पॉलिटिक्स म्हणटा तेजी गिन्याना धाडी येयलो ना ते सपोर्टर खरे तेणी पयशे धाडले तेका आरजी म्हणल्यार तांकां कितें तें खबर ना. आरजीन फकत गायली 38 सिटां. आल्दोना आनी पर्वरी सेटिंग केलोलें. पर्वरी कोणाको सेटिंग केलोलें तें अजून पासून खबर ना. जाल्यार म्हाका आयकाय तुमी पॅच मारूं भोंवताय ते मारे पॅच म्हणल्यार ते तुमगे चलपा नाय. 2027 इलेक्शना तुमगे पॅच चलपा नाय. तेका लागून हांवें हो व्हिडिओ केला. जाल्यार म्हाका हेजें इतलें सांगाय तुमी हो विरेश बोरकार नेवराचो हिंगा तिंगा वयता कोण ट्राकवाल्यान धमकी दिता कोण हें कोण केलां तें कोण केलां. तूं वयता जाल्यार तुवें पुलीस फोर्स घेवन वचों जायो. तूं MLA केसो रे भोंडो. तूं थिंग वयता आनी त्या ड्रायव्हरां कोडें तूं झगडटो. तूं तुकारामाच्या परस चाल मरे. तुका रायट ना तेंको झगडोंक. तूं पुलीस फोर्स घे कंप्लेन कर पुलिसां व्हर आनी त्या दोणा तेंगेली इन्क्वायरी करून पुलिसान तेंकां हें करून जाय अरेस्ट करून जाय. तुज्यान अरेस्ट करून जायना. तूं MLA भोंड MLA. तूं गुगूम मुल्टो सारको तो रातीची कोत कामां. तूं रावता तें भाट कोणा गेलें पर्जेसान कोणो जाय ते अमेरिका हाय ओनर. तुमी तुगेले पंढरी बोरकाराकू शापायकू गोठ घालपा थिंग दिलोलो जे दाखयता 114 फॉर्म दाखयता काव शेड म्हूण जाल्यार तुमी 3 बंगले प्लस एक घर बांदिल ते हितून तुमकां परमिशन आहा. तूं MLA जाय तुका विचारता तुका परमिशन आहा पंचायत परमिशन आहा TCP परमिशन आहा तुमी हें कोत्ताय तें जाल्यार गोंयची पर्ज आनी कितें कोत्तली ही केसो देख तुगेली. आनी हे सांगताय न्ही लंडन रावन तो जाय तें आमगे सांबाळटा गोंय सांबाळटा म्हणून ताका नेवरा करूं जायना. ताका नागोण म्हणून जाता म्हज्यान हो MLA तुमगे नागोण लोकांक नागोयताय भाटां. हे कॉन्स्टिट्युएन्सी जायत लोक UK फ्रांसा सगळे आहाय जाल्यार एश कोण नाण हातलेय विचाराय तुमगे MLA कोडें हें पयलीं कोडों जाय. आनी तुमी सांगताय न्ही वॉच आर्मांद गोन्साल्वीस सांगत न्ही 25 वर्सां डेव्हलपमेंट जावं ना म्हणून. तूं मरे ताका कितले पॅच मार म्हणल्यार तुका एक सांगता पिलार लागत तें ओल्ड गोवा तितून विलेजीस येताय मांदूर आजोजी हे हितून विलेजीनी तूं चोय रस्तो कितको आहा तो पॅच माराय तुमगे आमदारा सांगाय एक पॅच मारपा हे रस्ते आसता चोय हे व्हिडिओ घाता हितून आनी हे कोण पाद्री उलयले कोण हें गेले सगल्यांगेले व्हिडिओ घाता. ही मुगेले 2 उतरां आयकील म्हूण सगळ्यां तुमकां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल.